ज्या पद्धतीचे आंदोलन करपाक जाय ते कायद्यान आंदोलन करचें बट ज्या पद्धतीन हांवें दिसताय म्हटलां म्हणजे जेका आंदोलनाची मर्यादा ओलांडून आमच्या एखाद्या मंत्र्याचे घरा कडेन वचप आनी तेजें घर उद्ध्वस्त करपाचो ताका बाकी मारपाचो हेजो तुजो प्रयत्न करप गाळी खावप आनी अशा पद्दतीचो प्रयत्न जर केला पळय तातूंतल्यान आतां एकटोय सुटचो ना ताजेर कडक एक्शन जी आसा पळय ती आमी घेतले कारण एक खंय तरी लिमीट जी आसा पळय ती लिमीट तेंच्यांनी क्रॉस केल्ली आसा म्हणजे सरळ म्हणणें आनी तें तांकां सगळ्या जाणांक भोगचें पडटलें सरळ आसा कारण आंदोलन करपाक प्रत्येक फावटी मार्ग आसा आनी तें आंदोलन तेंच्यांनी त्या मार्गान करपाक जाय तेंच्यांनी लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातांत घेतल्या पळय न्ही ते लॉ एंड ऑर्डर हातांत घेतलं ते एकटोय मनीस सुटचो ना तेंचेर केसीस जातल्यो काय कशें कितें तूं थोड्या दिसांनी पळयतलो फक्त केसीस न्ही तेजे जाता तितकी कडक एक्शन जाता तशेंच सीएम आमी पयले जो मॅन हँडल म्हणटाले एक आमदाराक सो ताजो इशू त्याच बरोबर रातचो एखाद्या ऑफिसान रावप रातभर म्हाका सांग एखाद्या ऑफिसान स जाली ऑफिस सोंपता थंय रावपाची कितें गरज आशिल्ली आमी तरी सुद्दां लेडीज आशिल्ले म्हणून रावपाक सांगले आज उपाट पुडो आमी रातची जर भायर काडली जाल्यार लेडीजांक भायर काडली म्हणटाले म्हणून आमी ताका परत सांगलें की बाबा तुज्या बरोबर महिला आसा पण रातच्या एखाद्या ऑफिसान न्हिदप आतां त्या ऑफिसांत आयज कंप्लेन दिल्या फायली चोरीक गेल्यो म्हणून आपल्यो त्या फायली आतां फायली कोणाच्या घरा कडेन सोदप आनी त्या लोकांच्यो ज्यो फायली सुद्दां त्यो आतां कोणाच्या घरा कडल्यान आमी हाडप त्या ऑफिसांतल्यान कंप्लेन दिल्या तिणी आतां त्या लेडी ऑफिसर आशिल्ली पळय न्ही तिणी कंप्लेन दिल्ली आसा आपल्याक वेगवेगळ्यो गाडी चोवल्यो किंवा आपल्याक वेगवेगळ्या प्रकारे तेजेर एक्शन करप तेजेर मागीर शी इज नॉट अ लेडी मागीर तिच्या ज्या पद्दतीन तिका पुलीस प्रोटेक्शनान भायर काडचें पडलें रातभर रावपाची गरज नासली न्ही आनी रातच्या ऑफिसान रावत नासलें काम तर आंदोलन करचें कोणी ऑफिसाच्या भायर येवन करचें आसलें ताका रावपाक जाय आसलें आझाद मैदानाचेर आंदोलन करताले तें करचें आसलें किंवा ऑफिसाच्या भायर करपाचें ऑफिसान भितर रावन आंदोलन नासलें ताका दुसरे दीस सकाळी बी आमदाराकूय सांगलें न्ही की तूं बरे भशेन भायर सर म्हणून थंयसर पुलिसांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केल्या तुमच्या प्रेसाचे उजीर केल्या की ताका सांगलां की तूं थंयच्यान भायर सर की भायर सरप कारण तूं हांगासर रावल्या कारणान शेनवार आनी आयतार थंय आमी बसोन रावतले अरे बसोन राव ऑफिसान बसून रावपाचें कसलें आंदोलन करपाचें ऑफिसाच्या भायर बसून राव आनी आंदोलन कर आमी ऑफिसाच्या भायर बसून रावलो ताका थंयसलो धांवडून घातलाचो ना ऑफिसाच्या भितर आशिल्लो ताका थंयचो उखलून हाडटाना तो आपूण पडला म्हणून सांगता खंय तरी आमी काल पर्यंत जे आसले पयलीं आमकांय दिसतालें की बाबा हय ही इज अ कलीग इज अ MLA प्रॉपर वेतल्यान ताका काल पर्यंत सांगलेलें की आमी तुजें एखादें चल आंदोलन केलें ठीक आसा बाबा म्हणून पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी चलयलां आनी ज्या पद्दतीन फुडें वचूंक सोदता पळय न्ही हें एक गोंय वेगळ्या पद्दतीच्या विचारसरणीन फुडें व्हरपाची शक्ती आसा ते अशें सोडचो ना आनी अशा पद्दतीची मेंटेलिटी जी आसा पळय न्ही ही गोंयांत चलची ना कारण गोंयकारांकूय कळपाक जाय खरें कितें आनी खोटें कितें हेजी एक बाजू हें करचें ना प्रत्येक फावटी खंय तरी जातीचो आनी धर्माचो आदार घेवन हांगासर प्रत्येक फावटी भिवपाचो प्रकार जो करता पळय न्ही तें चलचें ना म्हणून सांगता हांगासर सगळे जाण जे आसा पळय न्ही हे गोंयकार आसात आनी सगळे जाण हांगासर स्ट्रिक्टली ज्या पद्दतीन तेंचेर एक्शन घेवपाक स्ट्रिक्ट कायद्यान तेंच्यांनी कायद्यान आंदोलन करचें आसलें कायद्यान एक्शन घेवपाक जाय तेचेर कायद्यान एक्शन घेतली सीएम त्यो फायली चोरी जाले म्हणटा त्यो ह्या इन्सिडन्सा मागीर त्या जाल्या इन्सिडन्साच्या मागीरूच जाल्यार तेच्यांनी आतां जेन्ना चॅक करून पळयलें पळय न्हू तेन्ना तेंच्या ऑफिसान तांकां कळ्ळें की आपली फायली मिसींग आहा म्हणून आनी तेच्यांनी आयज कंप्लेन दिल्ली आसा ओके दोतोर हिंदी